प्रितीच्या भावान भयणो आयचें वाचप आमकां एक बरीच शिकवण दिता. आनी ती म्हणल्यार आमी आमचें ध्यान मन वा आमचें काळीज खूंय आसा ती आमकां एक विचार कसो करता. दोन आमच्या जिवितांत गिरेस्तकाय आसाच, आमकांय आमच्या जिवितांत गिरेस्तकाय घेवंक आशा आसाच. पूण जायते फावटी कितें जाता, आमी हे गिरेस्तकायेचेरच आमचें मन आदारून दवरतात आनी हें आमकां वाचपांतूय दिसून येता, शुभवर्तमानाकूय दिसून येता. पयले चोडींनी आमकां एकलो येवन जेजूक विचारता आनी जेजू लागीं म्हणटा की आपणाचे भावाक सांग की आपणाक पडटा तो दायजाचो दायज आपणाक दी म्हणून. आनी हें हाजेरूच कळटा की म्हज्या भावाच्या भावान भयणो की केन्ना केन्ना आमचें मन जेन्ना गिरेस्तकायचें आसता आमी सगळें विसरतात आनी ते गिरेस्तकायेचेरच आमचें ध्यान मन लायतात. आज जेजू आमकां असलेच वस्तूंचेर ध्यान घालतना आमकां शिटकयता आनी तो म्हणटा की आमकां चुतराय दुरात, सगळ्या तरेच्या आपसबंदांतली मेकळी रावात, कित्याक कोणाक पुष्कळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत ताचेर धरलोलें ना. आज ह्या उतरान जेजू आमकां शिटकयता. आमी नियाळ करुया. जेन्ना आमी मोगाच्या भावान भयण आमी आमचें जीवीत संवसारीक वस्तूचेर लायतात वो संवसारीक गिरेस्तकायेचेर लायतात तेन्ना आमचें सगळेंच जिवितांत बरें वचना. कित्याक आमचें आखें ध्यान म्हूण आमी ताचेर घालतात, आमचे भितर आनीकूय आनीक कितें आशा उपजता आनी आमी आनीकूय आमच्या जिवितांत घेवंक वावुरतात आनी तेच परीन आमी देवा कडली सर्गीचें गिरेस्तकाय आसात ताचे कडली आमी पयस वेतात. आमकां ह्या संवसारांत जेजून देवान आमकां रचल्यात ताचीच सेवा करूंक ताचीच महिमा वाखाणूंक. पूण जायते फावटी आमी देव जो आमची खरी गिरेस्तकाय खरो टेवो आसा ताका आमी पळोवचे सुवातेर आमी संवसारीक वस्तूंक चड आमचें ध्यान मन लायतात. तर संवसारीक गिरेस्तकाय हांव म्हणिना बरी न्हू म्हणून, बरी पूण आमी ती आमकां जाय तीच आमी वापरूंक गरजेची, नाजाल्यार आमच्या जिवितांतूय आमच्या कुटुंबांतूय जायते आमी वाद विवाद जातात. आज ह्या शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता, कुटुंबांतूय वाद विवाद जातात केन्ना केन्ना कितें जाता, भावां भयण्यां मदें वाद विवाद जाता कित्याक गिरेस्तकायेक लागून घरचे प्रॉपर्टीक लागून असले जायती जायती बारीक बारीक हें आसात. आमी देवाचेर आमचें जिवीत आमचें आदारून धरून गरजेचें. आमची आशा आनी वाडोवंकूय वता. आमी तरी आमकां थोड्यांच कितें मेळ्ळें, संवसारीक वस्तू आमी घेतली जाल्यार आमकां थोडें कितें मेळ्ळें आमकां आनीकूय घेवंक दिसता. आमचें ज्ञान म्हण सगळें आमच्या गिरेस्तकायेचेरच लागून रावता. हें आमी ह्या वाचपांत आयज घेवंक जाता. दुसरें म्हणल्यार मोगाचे भावन आमी सर्गीचे गिरेस्तकायेक आमचें ध्यान मन लावंक गरजेचें. कित्याक जेजू म्हणटा की आमी तरी आमच्या जिवितांत सर्गीचे गिरेस्तकाय एक आदारून दवरलें जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत जायती खुशालकाय आसतली. आमच्या जिवितांत आमी एकामेकाक वांटूंक आमचें आमकां कितें मेळ्ळां तें आमी वांटूंक पावतलीं असलें आयज जेजू आमकां हेंच करूंक आपयता. तर मोगाच्या भावान भयणो ह्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया आनी पळोवया. आमच्या जिवितांत आमची गिरेस्तकाय आसा खरी, पूण आमी आख्खें जिवीत आमचें आख्खें ध्यान मन आमचें काळीज त्या गिरेस्तकायेचेर आसा काय हें चिंतून आमी चिंतुया आनी पळोवया. आमी देवाचेर आमचो भावार्थ गोट केला काय, देव आमचो खरो टेवो वो आमी मानून घेतला काय, हेंच प्रश्न आमी आमच्या जिवितांत करुया.